हांगासर आमी फावंडेशन स्टोन बसोवपा खातीर जमलेले आसा आनी हेचे सगळे श्रेय म्हणटा तशें आमचे जीत भाय गांवांतच जीत आहा म्हणटा तशें तेची नेहमीच जीत जायत आसता. आयज तेंच्यांनी म्हणटा ते बरेच दीस आमचे म्हणटात आयज जाता फाल्यां जाता अशें आसतालें पण आयज म्हणटपाक आमच्यांनी प्रोत्साहन दिवन तेंच्यांनी फायले वयर काडली. हांवें त्या वर्क ऑर्डर हाडून दिली आनी हें काम सुरू केल्लें आसा आनी म्हाका दिसता ते तरूण तडफदार आमदार आसात आनी म्हाका गोव्यान तेंचें सगळी कडेन नांव जाल्लें आसा. अशेंच तेंचें नांव फुडेंय जावचें आनी म्हणटा तशें तेंच्या नांवांत जीत आहा त्याच प्रमाणे फुडें सुद्दां तेंच्या इलेक्शनात जीत जावची. आमी सगळे गांववाले म्हण किंवा मंडळवाले म्हण तांकां सपोर्ट करपाची आमी तयारी दाखयतले आनी म्हाका दिसता तेंच्यांनी जे काय आमचेर मंडळाचेर उपकार केला ते आमी कधीच विसराचे ना आनी तेंची नेहमीच जीत जावची अशें हांव एक तेंचे कडेन आमच्या गणपती कडेन मागता आनी साखरे देवी कडेन मागता की तेंची नेहमी जीतच जावचें नांव प्रमाणे ते जितत रावचें म्हणून. नमस्कार, हांव आगरवाड्याचे सरपंच. हांव खरेंच तांकां कमिटी देवस्थाना हांवेची कमिटी आहा पळय तांकां थँक्यू म्हणटा कितें खरेंच आमच्या आगरवाड्यान एकूय सार्वजनीक गणपती नासले हॉल इतले प्रॉब्लेम जाताले तांकां कितें गळटाले हे जाताले कांय इनिशिएटीव घेवन हॉलाचे काम बेगीन स्टार्ट केलें आमकांय बरें खोशे दिसता. थँक्यू. म्हाका आयज एक म्हणजे आज पयली सुरवात करता म्हाका आयज बरी एक म्हणजे बरी खोशी भोगता आनी आनंदाची गोष्ट कशी आसा की आमी हो एक आयज एक हॉल बांदपाचो एक हे घेतलो संकल्प हातून घेतलेलो पण खंय तरी ताका फाटले म्हाका दिसना म्हटल्यार आतां 7 वर्सां जाली हेतून फाटले 5 वर्सां आमचो आमदार आसलो खास म्हाज्या वांगडा आमी तेज्या वांगडा भोंवताले आसले पण तेंच्यांनी कांयच तेणी केलें ना आयज आतां आनी त्याच खातीर आमी आयज आमच्या आमदार जिता वांगडा आमी गेले. जितान आमकां आयज बरो प्रोत्साहन दिवन तेणी सगळे बेगीनतल्या बेगीन आमचें कामां केलें. मातसो लेट जालो खरो पूण मातसो एका चवथीचो टायम ना पण तेजे हांव खरेंच आभार मानता जितपाचे आनी कित्याक तेणी बरें आमकां हें केलें गेल्ले फावट तेणी आमकां कॉपरेट केलें तशेंच आमकां तेजे फुडें आतां जो हॉल जाय आसता तेजे कॉपरेट आसचें आनी ताका फुडें हे दिवन फुडें तेका बरें भरघोस मातान मांद्रे मतदारसंघातून लोकांनी निवडून दिवचो हें मागता देवा. ओके हांव यो